पंचायत चलो अभियान गोंयात 27 फेब्रुवारी ते 1 मार्च ह्या काळात जातले। प्रत्येक मतदारसंघात एक मंत्री वचून विकसित भारत यात्रेची माहिती दितले। तशेंच पंचायत वाठारांतले प्रश्न जाणून घेवन ते सुटावे करपाक काम करतले। सोमारा ह्या अभियाना वरवीं खंयचो मंत्री खंयच्या मतदारसंघात वतलो ते सरकारान परिपत्रक काढून जाहीर केला। विकसित भारत 2047 ह्याच्या अंतर्गत पंचायत चलो अभियान हे राज्यान राबयल्ले वतले आणि ह्या अभियाना अंतर्गत प्रत्येक मतदारसंघान प्रत्येक मंत्र्यान एक दीस घालोवचो अशें सांगले गेल्लेले। आता आमच्याकडे त्या मतदारसंघांची आणि मंत्र्यांची यादी पावलेली आसा ती तुमच्या मुखार आमी दवरता। सगळ्या हे अभियान जे आसा पंचायत चलो अभियान जे आसा ते 27 फेब्रुवारी ते 1 मार्च ह्या दरम्यान जातले आणि ह्या दरम्यान प्रत्येक मतदारसंघान एक मंत्री पुराय दीसभर त्या पंचायतीची भेटी घेतल्यो आणि प्रत्येक पंचायतीन वचून लोकांक विकसित भारत 2047 ची माहिती दितलो। तर ह्यो पंचायती खंयच्यो हे मतदारसंघ खंयचे आणि त्या मतदारसंघान वचपी मंत्री खंयचे याची यादी आमच्या कडेन येयलेली आसा ती आमी तुमच्या मुखार दवरता। सगळ्यात पयलीं मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसात ते पणजी आणि तालिगांव अशा दोन मतदारसंघान वतले। त्याच्या उपरांत विश्वजीत राणे जे हेल्थ मिनिस्टर आसात ते मुरगांव मार्मगांव नुवें शिरोडा आणि मडकई अशा 4 मतदारसंघांनी वतले। त्याच्या उपरांत माविन गुदिन्हो जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा ते कलंगूट काणकोणा पेडणे आणि सांत आंद्रे अशा 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन त्यांचो दौरो आसतलो। तशेंच रवी नायक जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा ते बिचोले आणि वाळपय अशा 2 मतदारसंघांनी वतले। सुभाष शिरोडकर हे मंत्री जे आसा ते सांताक्रूज हल्दोना आणि सावड्ड्या अशा 3 मतदारसंघांनी वतले। रोहन खंवटे जे टुरिझम मिनिस्टर आसात ते कुडचडे दाबोळे प्रियोळ आणि वेलीम अशा 4 मतदारसंघांनी वतले। गोविंद गावडे स्पोर्ट्स आणि आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर जे आसा जे सांग्या सालिगांव कुर्तली आणि कुंकळी अशा 4 मतदारसंघांनी वतले। आंतोनियो मोन्सेरात म्हणजेच बाबूश मोन्सेरात हे वास्को मारगांव आणि मया अशा 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतले। सुदीन ढवळीकर जे पावर मिनिस्टर आसा ते म्हापसा सांखळी आणि कोर्तालीम अशा 3 मतदारसंघांनी त्यांचो दौरो आसतलो। निळकंठ हळर्णकर फिशरीज मिनिस्ट्री जी आसा ते फातोर्डा फोंडा आणि कुंभारजुवा अशा 3 मतदारसंघांनी वतले। सुभाष फळदेसाय जे सोशल वेलफेअराचे मिनिस्टर आसात ते पैरा मांद्र्या पर्वरी आणि थिवे अशा 4 मतदारसंघांनी वतले। जाल्यार आलेस सिक्वेरा जे लॉ मिनिस्टर आसा ते नावेली बाणावली केपें आणि शिवोली अशा 4 मतदारसंघांनी आसतले। तर हे 12 मिनिस्टर जे आसा जे 12 तालुक्यांनी वांटून घातलेले आसात ते 27 फेब्रुवारी ते 1 मार्च ह्या दरम्यान तांकां दिल्ल्या मतदारसंघांनी वचोन थळाव्या पंचायतींक भेटी दिवन थंयसरल्या लोकांक विकसित भारत @ 2047 हाची म्हायती दितले आणि पुराय दीस त्या मतदारसंघान घालयतले।